papace putace ani povitatme ce nave amen sarvespor tum ce sove aso tum ce sove aso mogajano ami sumest eka monanchi ani eka kalzachi jaun somianche ye balidan betoncha ya povitra meza bovari ektai jaleu aiche devstuti jini parivartan karun ani khari bacha vizodon apone dita amcha jivitant somyancha metani solon tanens basailne sirginche inam jodong ani inam jodong ami pesadiya ani sadans somyancha metani solonku gazashchi kurpa ani mazat ya povit misacha balidanavalar magon gevya Krista de mujha magachano ai tin tini vaspa ami parivartan jai je badla jai mnon ulo dita tya katire e vaspa barek nai kavya tya pramane amche disparte jini jivank prayatan karyam aaj ami ang sarailyam reti rek ami bodlon ko aashyonailam jesu amka bodlon de mnon magano e misa che balidan magan ne bhakti panna nar puja katire am kan sami kalte kariya ani muniya hau patai sapada deva ani tum ka baba benino muzugnya sarun santa manaanchi ton tonan tu sarun vai tadana ni bore sodun ame zaiti pat kan kelan o muzo prat ya pasod bhagavan sadan sankar mari sagla dev dutan mokta ani tum ka baba benino Mujhe gati amcha sarves paradya valagi vinati karat mon pratun makta sar padedar devam chi kakult karam amche pat kam bhakshan amka sasna cha jivita pavo amen somiya ka Chile, tu son sara chin pakartai, am chica kutte, tu ma pacha, ujjam poslai, am chi magre marodge, titya povita piasangati. Bapache mahimen Jesu Krista Ye klos tu pavi Ye klos tu Ishwar Ye klos tu Parameshwar Sir, pode dara deva amcha kakul dara bapa tuja daran mate tu daran matre tu ka man karon kam infavo
आनी तुझी सेवा करूंग आमी पावतां ते तुझा देन तुवें बासरेले सुख जोडूंग आमी धांवताना वाटे रात लोण पडना जावंच्याके तूं सामकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना जणवयच्या पुस्तकांतले वसाप करेज तागडेच्या ताटाचेर असलेल्या दोळीच्या कणापरी वा सकाळी दरनीर पडता त्या दवाच्या थेंब्या परी सगळो संसार तुजे मुखार आसा तरी पूण सगळ्यांची तुका कुळत करताय कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय मनशांनी आपली जिणी बदलचे खातीर तूं तांच्या पदकांचेर दिश्ट घाली न्हय कित्याक आसा त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केल्याय ते खंयचेय वस्तूंचो तुका कांटळो दिसना कित्याक खंयचेच वस्तूचो तुवें द्वेश केल्लोय जाल्यार तूं ती वस्त रचतो न्हय एक वस्त रचूंक तुका खुशी नातली जाल्यार ती कशी अस्तित्वान उरात अस्तित्वाक येवंक तुवें तिका आपोवंक नातली जाल्यार तिका कशी सांबाळून दवरियेता तूं सर्वेस्परा सगळ्यो वस्तू राखताय कित्याक त्यो तुज्यो आनी सगळ्या प्राण्यांचो मोग करताय कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांत आसा देखून सर्वेस्परा तूं सुकलेल्यांक हळू हळू सुदरयताय आनी तांणी आपले कोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पदकांचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार काल तुझे नाव हाव वाकण दिसान दीस तुका हाव दीन वास्ता आनी ससनाच्या तुज्या नांवाची स्तुती करता स्निकायन आनी प्रिती मोगान भरलो लो समिस्तान सर्वेस पोर कितलो बोरो सगळे आपले रसने तय कनवाळायेन भरलो लो देवा मोचारा सर्वीस परा तुवें रसलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातले तुजी भक्त तुका दीन वास्तले तुजी राजवट गायची महिमा वाखणतले आनी तुजी वोट वोट कृत्या ते ना वाडतले हांव तुजी स्तुती
पावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसाप भावा भयणीनो तुमचे पासत आमी सदांच मागता आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांक तो तुमकां योग्य करूं बरी जिणी जियोंक तुमकां भक्ताती लालेवनी आपले पदवेन तो सिद्ध करूं आनी तुमच्या भावार्थातावन उपजाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूं हेंच आमचें मागणें अशें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचे तावन महिमा तशी तुमकांय ताचे तावन महिमा लाभतली आमच्या देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे दयेन हें सगळें घडोवन येवं भावा भयणीनो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बोवारी जोमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा ह्या विशयांत आमची मनावी ही सोम्यासो दीस येदळूच पावला म्हणून कोणें एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हूण कोणीय तुमकां सांगीत जाल्यार तुमी एकच परा मनान गडबडचें न्हय वा आकांत धरचोय न्हय देवाचें उतार हें देवाचें उडपकार उबी रव्या Hallelujah, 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 hallelujah. Devan so saraso yo soy mo kelo ki aplya yaklas puta tane dilo puta cher vishwas dorta tanka sasna che jivit melta Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sarveshwar tumche sove aso. Tumche sove aso. Saluka parmane Jesu Christache shubhvartha. Mahima tu kai somya. Jesu yerikonto bitar sarna. शहरांतल्यान स लोणो वेतलो थंय जाक्यव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसुल्लो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांच्या खेटींत ताचे वरी तें साध्य जालें ना देखून ताणें ताका पळोवचे खातीर तो जाम्या मुखार धांवन वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेनेच्यान वेसो आसुल्लो त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय जाकेव सरां सरां देवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातके मनशांचो सयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागले पूण जाकेव सकटां हुजीर उबो रावन म्हणालो पळय सुम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटा आनी कोणाक हांवें कांय लुकसाण केलां जाल्यार चार वांट्यांनी फाटी दिता जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या कित्याक वय आब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आयिल्लो देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी जॉन प्रगांजा म्हणलो तरणाटो हातांत मोबायल घेवन वयल्यान आनी एक फोन घेवन मुखार संगीताच्या रंगीत नादान सोलोवन येत आसतना ताच्या मुखार एक दुर्बळो भिकारी मुखार आयलो आनी भीक मागची वाटली मुखार धरून दण्या कांयिल्लें दी हांव मरता म्हणालो हाका डिस्टर्ब जालें म्हण हांवें घाली कोट घाली बाय त्या कोट घाल्ल्या क्षण तो मात्र पडलो मात्र न्ही त्या वाटलेन गाल्ले चिल्लर पयशे पुरा पासळले
Toma mata ro birmodu kostani utlo upran de chiller kalad korong kono sattana taka tangana dal as kazallo hoilan dole ange distri na telli tyamele tya kushine chodu burge pashar dal yama matare chi taka birmodisli tela gyaile taka kushye kede u bankale ani bol tacha bolsan de patentle u da kan taka piyon dele ani te poishe simple poishe kalad karna Tăcea te aici din angajarea, tăcea vreun daru pe iată do gălne, te aplica aplica ma pati gălne. Ie în poli lehriac lo de ne pasează lehriac leană, iac leană te amatera că shirt de lei, aniac leană lungi de lei, aniac leană ap polan de lei, caungu daca, aniac leană vano de do. Ie vo John Brangas de poisera un poli etalo. Tăcea coșer de cantong la gălne, dea va amen kiten kelly. Ia mătăra nu mănca caii ei white cu roana tili, pun am ei kite engle, am kite adă cu cot gali, bari sursurlo, sursurlo mădre nei bătii elo, ia mătăra adă ne veng marli, ani boxane magle, ani apro nos cot gânda gădilo, titlens nei, daca whatele aga apărând gălo, tăie sângeta jolo, ani upran, ani un simbol pe galne, daca dar ne tăie gara oarn paile. Aka munta te parivartan jaunche aka munta te badlounche ami paad kelyare boren garche anekla duk kelyare boksunche hasale parivartan amche dein jai jai munta tai chi tini waspa vai mu jamanga chano yasale parivartan atta mi aikale jaka veta injarle jakyo ordinary munis nahi tax collector grest munis ani ta chata gal sembar var tax collector asale ta chata gal Anu vătăm să muki, lâncani zătălo, grăstămuniz, punu păișe câle mădre, sărcea vătăn nai, punu, thaka Jesu cu polițe zărle, bari așerlo, Jesu chandane mustai cărle, ani aja băgile ai cărle, aici șicune ușii dacă ai cărle, thia câte Jesu polongto așerlo, anda copar mândli, Jesu te ne pașar zăta, jero câte chandane iată amla că copar mândli. To Jericho leader to grest munis Jericho so ani sagle daga kam tele ki dawa grest munis ani jizu pashar jata asta wo daulo jizu che dist galum pun ki de taka polo zale na jizu je bonti lokachi khatad tasli ani sagle wadla wadle tar nate lam lam munis wo mot wakunta ani kitla wori udlari jizu disona naga adanga lengarchi budwand munis Jesu kancha vaten pashar jata de nane polele ani mukar davlo muka davan galin galin ek room di charu kar sodlo room di charu kar sodonu tein tan Jesu tane barengan pon mostu polongo tora kon davlo ani Jesu tane pashar jata room di cha muka amla Jesu davlo sagalan shok Jesu kita davlo ha karkate vot kai saule gravlo kon namon thoda jintle pon Jesu nu jake va polele Jaka o Jesu polong raul rakona ulo pun Jesu nu poilen Jaka o polelen anda kallen to kita ga sayum kita mulo Jaka o sakla deu maka az tum gereje tum gera waje ye ai kon Jaka wa shok sagle daka kan tel tele te pat ke mutale public an pat ki kote munis ani te rashtr drohi Romangara ancha nau karte, tanka ancha tax color kanditale, so log tanga control tolo. Maka sagale control tolo, maka sagale pathi mundal, kota mundal, pun vamunise. Muja gareta gai, takas, pathi ungut kurs marle. Ani sarasara sagla devula, tole malta wood lot gai, sagla, waita wood lot tu. Devula madrini wood lo, titlo santosa gadarlo, ani santosa anatane Jesu swagat gala cha gara. Ani, Ien polonă de farizeu, de zudeu mânale, pole, o colo munise, o la srești munise, o la secundar, o pat kangareta, to o la coto, conanga e luto în ordă la munise, tacea gareta. Pono, jake vane, care gorunam, tacea gara care în ordă în geaun gale, jizugati, ordă în geaun gale. Tindens nei, ande uberaulo, saglam ca uberaulo mânalo, somia. Asta nou, Maka pale kitten tu endi lai, darabas thas di lai. Tan tor do van tu aham sagla dur bolya van tolom. Vai, kanna sori nasta dur bolya mati tu, asli andi tu na, jum so na.
tirile matrane, e cona lux an gelan de la, cona ja farlan de la, lutlan de la re, char vante ne parti ditolo. Ien jacva kashe munanga shi kashe bagle, tane Jesu polelo. Jesu e ca arsha mgata ce uberaulo. Ante arsha ante, ian jacvan Jesu ce deu pon polele. Tachi bagan pon polele. Tachi kakult polele. Daya poleli, mog poleli, tasense tace tata arșan tace coate pandane poleli, tace bursia pandane poleli, tace white camadane poleli, yem polono, domna lo somia, asta na adlo munis ne yam bodel tam boroza, tam maga boroza ije, tagatir, kite ma arcalasa, sagle un ditolo, turbola un tolo, hawe, kite maga tuje boriza ije. Tu jai ani acum răcoană să luăm. Dar jidun gîte amale. Azi ia gara că salva să vailam. Azi ia gara că deva ce îmbea să vailam. Jacva yakla matrani saglen gara salvar zalem. Udaas dora. Acum ce jini budlunci ani ani borenza unci. Așens muja moga cea bavani băini ami borenza izi. Mun deva ce așa. Ami parza izi. Ani amii nașa jumta jașeni, am cam bața o gărță gătire, am cea gătire Jesu eclo missionary zanea sănătări aile. Jesu great missionary, bapa îndrătul lo, am cea gătire, am ca pati adun bapa cea gără. Deci amii jacă eu băriar sângă zei, Jesu, asta n-au soră opie un sănă. Ia soră pe le mujă gără, mujă burgim bala duc angălita. Asta n-am soră bând, velar gără e tălă, mujă bărge bălang moagan bole tălă. Jezu, asta n-am mujă dar la cer dubau gărcina. Dacă am în chirichi, disra chirichi gărtan de cer dubau gărtan, dacă acolo n-am gălă bandul de ta. Tăbir mă tu, chitlo căstă ta. Apun ne, apun ca ie curuna munta, de la rea un patie na. Asta n-am dubau în sotălin, în mujă iazmanea că moagan în visuasă n-am pole tălin. Somia, asta n-au sorpan sortalom, maca sorle așa e nidu pădana. Asta ne sorul în sorce sorce matrine, am e sorul în pati ditalom, ani pati din nandele era un boxer ne magtalom. Voi mă gace, nu? Asele am iscale, am nigine, apa pins, bătlă, am imbarezatom. Asta la nirdar am iazgeze, jake obri. Jake opala, itlo grace, vodlo munisaleric, kitlo caltozalo. Deva că ăsta din calte pun manuale. Taci pat ca dar în jezun pun, dacă ca ie monung cutră în jezun. Tu coto, tu vaso, tu toso, itlen, ben lutla, ca ie jezun, ca ie sanguna. Jezun da să mochelo. Jezun da să mochelo. Am să pat ca să mochelo, în bari am să nei. Dacă da sunt toți pe mine, ani jezu băriami, zaice de la, jacă va băriami, jezei. Challenge gărigei. Kita zaina, zata, azam, asta nau, mujhe white sove sottalum, ani boren zatalum, ani bore jini jihetalum. O zahundi, tum so niddare, aastami, tum chagara, pati gela upra. Ata ami sumestam ube raunam so bavar, tam cha devati usare ani munia, satmanta. Satmanta devak, sarpadidhar bapa, sarkani mitra micharas narak. Am Jesu Krista, ta ce ecleas putat, am cea sumia, zobhoi tatme varigarbe sambolo, am quar mare taun zalmalo, pons pila ta kaltane ka susle, ta ka pursa zadlo, to melon ta kaane ke pilo, to melna vane devlo, tisa risa melna ta purtun jivan zalo, sargar sadlo, sarpa talate vopache oce abasla, tain taun jivan ce ni melna ce manz vikaru gitalo, Satmanta pavitrapia, catolic pavitrapia, bhaktam sahita, patkan ce bhaksane, kurice, jivan, jivan, pasna ce jivit. Amen. Magar bau benino, deam ce magni aicata, ani aplea puta mucantre, bavatan tircata, dar am ce sor, gârză, am ce teasama, am ce sergincea bapa cea, paia mălin, doriam. Daia la bapa, tu ja puta Jezu ce degheun, mi s-a învăur cărcea, poit să becea, sor, odilani, bavatac sac saun, jiung, ani suvarta părgăt corong, Poit ratmeso adar ani kurpa divan magtau. Bapa amche magne aik. Bapa amche magne aik. Amcha desha che adal che soloncha rajakya mukelani. Aplya lokacha barepana katir vavrung.
आणि लोकांच्या सर्वतोमुख प्रगती कुशीन गमन देऊक तांकां प्रेरित कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कश्ट विघ्नां अनवारां येताना आमी निराशी जायनासतना जिवीत धैर्यान फुडें व्हरूंक आनी बवार्थान थीर रावूंक आदार आनी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. विविध रितींच्या पिडे शिड्यांनी वळवळच्या आमच्या भाव भयणींनी जिणेंत ददस्पर जायनासतना सुस्नेकायेन मोगान आनी भरवशान देवान दिल्लें जिवीत स्विकार कर जीव तुजी ससाय दी म्हूण मागता हांव. संवसाराच्या विविध कोनशांनी धैर्यान सुवार्थ प्रगट करच्या सर्व मिशनरींक तूं राख आनी सांबाळ. ताच्या बावार्थ गटकरच्या त्या वावरांत तांकां भद्रती आनी तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी आमी सर्वां एक समुदाय म्हणल्या भशेन समजून एकामेका माया मोगान आनी कुटुंब समिरितान भरून फिरगजेंत तशें समाजेंत भावार्थाचीं मंदिरां जायशें हर एकल्याचीं मनां उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी तूं धेयेन मानून घे. आमी दिसपट्टें तुजो आसरो सोदून तुज्या संगतपणांत आनी भावार्थांत जियेवंक आमकां फावो कर ह्या मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पळय जाला देवा बापाक मनता तसलें जावन दी म्हणो मागात. कणवळ्या बापा ही जेजूच्या कोडी रक्ताची निर्मळ भेटवणी तुज्या मुखार सोडों तिका लागून तुजे सुभम काकुलीचो पावस आमचेर तुज्या पातके भुरग्यांचेर वत म्हण आमी मागता
तुझा पुता जेजूचे नावे आमीन सर्वेश्वर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो आमची काळजा उभारूया आम्ही ती सर्वेश्वराते उभारता सर्वेश्वराक आमच्या देवा दीन असूया होय असे आम्ही करू पाहू सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वपदेदार आणि शासनाच्या देवा सर काळी आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावरवी आम्ही तुका दिनवासो फावो व कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पदकांतली आपल्या पुनर्जोनपणान जिखली आमकां समेस्तांक जिवीत सस्नाचें आपल्या महिमेवंत सर्गा प्रेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेचीं देखण आतां सगळ्या देवदता आनी भक्ता संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दरबारां सो सर्वेश पतू सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय पूर सर्गी तुका जय जय बापा करसतम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परे जेवण जातस ताणें खार्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत हें वारो तेलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थस घट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि व जिवितासो उंडो आणि हे सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचतां आनी जेजूची कुडें रगत शेवतेले आमां समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पोवी सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा आनी पीट पॉल आमच्या गोड बापा सगळे याजिक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुना जिवनपणसो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन सरल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंखार मोरये देवाचे माये संगती बागेवन झुजे तिसो पती बागेवंत सैमन आनी जूड आनी स दमदुता आनी स काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत फ्रांसीस आसीस सांत क्लारा सांत आंतोन सांत पियो सगळ्यां संगता आमकां तूं पाव आनी जसनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तंचा संगता तुझे माइमा को काम का फोकर जेजु ख्रिस्ता तुझा पुता वरवेइंग त्यास जेजु वरवे त्यास जेजु संगता त्यास जेजु तय पवेतत में चाय एक पना सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनने वैभव तो का ससना चा ससना आमीन जेजू ने शिकले ते आपुरबाई चे मागणे आता आम्ही समस्त भक्तिपणा मनोयां आमच्या बापा स्वर्गींच तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझे खुशी सरकार जता तुझे संसार जाव आम सोजित पटो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकल्या मुक्षिता तसे आमचे पात काम बोगस आणि आमका तालीन परों दिवनाका पुनवाईट अंतले आमका निवार सर्वेश्वरा सर्वाईट अंतले आमका निवार दया करून या जीवितांत सवस काय आमकांदी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बोरवशनात लेखतले आमका तुझे उदार का कोलतेन सर पद कान रिसुटे एन सर आकांतले वाटे कितार सुखी पदी आणि महिमा तुझी सस्तेच्या सस्ना स्वामी आंजे तो क्रिस्ता तुझे तुझ्या दमदता मुळे तुमका शांती दवरता मुझी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचे नाही पण तुझ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिष्ट घाले आणि तुझे कुशे परमणे तिका शांती दे आणि एकवटान सांभाळ तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन स्वाम्याचे शांती सदंकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मग असो गुरुत्व जावन आता आम्ही एकामेकाक शांती देऊया शांती तुमका देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता जेजू ख्रिस्ता तुझे कुडा रगत आता आम्ही सेवक येता ती आमचे झटती आणि खेस सडीन जावं पूण तुझ्या काकुळतेन आमच्या आत्म्याक तसेच कुडीक भलायकी आणि वाकात देव फळे आई देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणात जेजू आता आमकां मोगाणां पळयता आमी निजा के सुभागे सोम्या तुम जे भीतर येऊन चे मका फवना पण तुझे ट्रान्स मका बलाय की मेंटली जेजू चे कुडा रगत आमका शासनाचा जीविता के सांभाळू आमेन मोसो रक्षक तू साशी साल्या कोणा कौंबी ये सोना तो सरशीन आस्ताना मोसो रक्षक तू साशी साल्या कोणा कौंबी ये सोना तो सरशीन आस्ताना सोमी माका पोस्ता कायना वोने माका तरणे तण असले कडेन सोरो माका दिता मोसो रक्षक तू साशी साल्या कोणा कांबी ये सोना तू सरशीन आसताना मोसो रक्षक तू साशी साल्या कोणा कावी ये सोना तू सरशील आसताना उत्काला
ragii orun, pișeu ma ca tita, ni tălvu da divor ma ca ta doși to cărta. O s-o răgșec tu s-a și zalea, pona ca un bie s-o natu să și astana. Sorăcșet tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. Bie na s-o luteri, porna ce s-au lentean, asa-i tumbet ca tighe vorti un șanti să mă da. Musorăcșet tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. Musorăcșet tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. Dusman pole un asta, maka tu mes mantai, pi banda doshi di un moja, matya tu ter matai. O sorak shaktu za shi zalyar, kona kao mi el sona tu se shir astana. Răbșec tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. Tu ci ca cultăia să danti asteli, s-o mea s-o vecie tolo paghi su chicini. S-o răgșec tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. S-o răgșec tu s-a și zalea, cona ca un bie s-o natu să și astana. Sărpă de dar, ani dăial, bapa, tuge în devic băl, amcea jivitante, adică adică păzdala șencăr, jiducea culirăcătăcea ea jăunante, tu amcam purtun, jivan, ani gătăien bărlei, tantum basaile, sărginci, suc, zoduncă, ias jăunauri amcam tăiar căr, Yami maktam tuja puta Jesu che nave. Amen. Sarveshpar tumche sove aso. Tumche sove aso. Sarpadedar dev, bap, ani put, ani pavitatman tumche ashirvad gal. Amen. Vasoneya Krista cha shantin tumka datam. Devache vanupka. Daya kanbushyat. Oglav zan juzu kane mariek. Satane sadam. Adani sadam sabada. Devar distu muja moga cha bhavana ne bhaine na tashin saburgyano. Căștătăleanu, văzând voi, tălăleanu, mă sărșin ea, tu mă cam vișiu dutălă, mălăam ce sumia, Jezu Kureistanu, ani când ești zau, nați poișile, poișile, firgăjini tău, nu, măstu căst, vam, tu, sosunu, tu mi Jezu cea mogan, tu mi cea kutma cea mogan, tu mi angă să rai leat, tu mi cea kati magong, tu mi cea kutma zara kati magong, cu, când ești zau, măstu vela, mi azi angă săr, aradana mucantru, तशेंस शिकोने मुकांत्र आणि प्रत्येक जाऊन या मिसाच्या पवित्र बलिदान वांटले जाऊनच्या मुकांत आम्ही जेजु संगता आम्ही करशिला देवाच्या अपरिमित मोगाची ओळख आम्ही जोडल्या आणि प्रत्येक जाऊन या मिसाच्या वेळार तो जेजु नमका आपयले
तुमच्या पदकाक तुम्ही पाठ करन म्हज्या सरशीन तुम्ही येया मन परिवर्तन झाल्यार कंडेजां तुमच्या घरा सलवासांव येतलें आनी ते सलवासांव पाल्यांनी पोरवांनी पूण आज येत गडे आनी कंडेज जावन तुवें आयला तुमच्या जिनयेन ती तुमी आशिल्लें तेंच मागणें देव तुमची मागणी आयकतलें तें जाल्यार प्रत्येक जावं तुमकां आमी आभारी जावन आसा हांगासर गोंयांतचे सर्व फ्राद भाव कित्याक म्हळ्यार तुमी हांगासर येतात तुमी मागतात आनी आमकांय तुमच्या संगतान मागूं तुमी एक अवकाश करून दितात तें जाल्यार आमी संगता मेळोन आमचे हे यात्रेक पयन आमी सोमको या मुखार या आनीक येया मस्त जाणांक तुमी हांगासर आयया देवा सरशीं कोण एकल्याक व्हरता गे कंडीज जावन न्हू तांच्या सरशीन देव हाजर आनी बेसांवांनी तुमकां तो भरतलो आ तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकांय एक बरो अर्थ बरयत आमी मन परिवर्तन जावन आमी देवा सरशीं वचा जाय कशें जाकेवान देवान जिजून दिल्लें तें पंतावन वो चालेन स्विकार केलें गे तशें आमी कितले कस जाल्यार आमच्या पदकां आमी सांडून देवा सरशीं या म्हूण तांणी एक बरो संदेश दिला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच साबटेन केल्लो फ्राद भाव फादर फ्रांसीस तांकांय आमी आभारी जावन आसा तशेंच हांगासर आसा क्वायर ग्रूप श्रीमान जॉन आनी ताचो पंगड आमकां मागो कुमो करतात आमी देव बरें करूं म्हणटा डिवायन मर्सी कोर ग्रूप आमच्या संगता आसा आमकां कुमो करता आनी प्रत्येक जावन तुमकां सुमेस्तांक एक बऱ्या रितीन मागणें करूंक जाय जाल्ले ते सवलत ते वदरसून दिता तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आमचो सभाव रविंद माटे हांगासर आसा स्नेहकायेन बसोवन आमचो विडियोग्राफी करता आनी एका तरांचे लोकांक हांगा आसतात तुमकां आयिल्लें मात्र न्ही उरल्यां की मागोवंक तो एक अवकाश करून दिता देव बरें करूं म्हणटा नोव्हेंबराच्या 2 तारखेक सरल्या सर आल्मांवचो दीस जावन आसा आमच्या मोगांचो दीस जावन आसा तें जाल्यार आमी तांच्या खातीर मागया आनी तुमकां एकादा वेळार आमच्या कोपेलाक पोर्शोंकला कोपेला येवन मागोवन मिसाच्या बलिदान वांटिल्लें जावंक जाय जाल्यार आमी त्या दिसा 4 मिसां आमी दवरल्यांत सकाळीं 6:30 वरार कोंगणेंत तशेंच 8 वरार कोंगणेंत त्या दिसा पाद्री पेसो दीस जावन आसा बुधवार 9 आसल्या वरवीं 11:30 वरां अनेक मीस आसा आनी सांजेर 6 वरार इंग्लिशान मीस आसा तें जाल्यार तुमच्या पुरसोते प्रमाणे येया आमच्या सरल्या भावार्थां खातीर भाव भयणी खातीर आमी मागया परतेने फुडें तुमकां देव बरें करूं तशेंच येदोळसो आमी बायबल डायरी आमी रिलीज केल्या आनी मोस्त कुटुंबाच्यांनी कान गेला हो एक बरी एक बायबल डायरी आमकां हर एकल्यां की देवाचें उतार गरजेचें जावन आसा कशें जिजून म्हणलें मुनीस उंड्या वरवीं मात जियेना देवाच्या उतरा वरवीं जियेता तें जाल्यार हांगासर विक्रपा गेल्यात बायबल डायरी दर्शन रुपा एका प्रतीचें मोल तुमी कान घेया आनी उरल्यांक हें कानगोंक तुमी प्रेरण दिवया देवाचे आशिर्वाद तुमचे वयर आसतले उबी रव्यात करपे देण्या तुझ्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका भाग शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट कश्टांत हांव आसताना जामो जो दयेन म्हाका तुरा श्रीगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सरय करपे देण्या तुज्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका भाग
se mogan tu ja pete. Sata vart sultana moje sangira anwaran portana sabar makatuna Sata vart sultana moje sangira anwaran portana sabar makatuna Chewatin, somya makasale, kurpende yang tuja, atmo mozo nente. Besam galun tuje, sadas makawage, shele kalize, mogan tuja pete. Chewatin, somya makasale, kurpede nyan tuja, atmo mozo nete. Besam galun tuje, sadas makavage, shere kalize, mogan tuja pe. Putra sove amkar mori ashirvad de amkar bagin krusache kurve nyoram kamche deva amcha dusmanantle bapache putache ne poet atmeche navi amen.